आजच्या समारंभात आमच्यामध्ये उपस्थित असतात सरपंच छाया शेट्टी, सरपंच तुळशीदास गावस, सरपंच अवनी गाड, सरपंच अजय कळमुटकर, नगराध्यक्ष शिवराम तुकोजी, सदस्य आमचे दाखू मडकेकर, प्रभाकर गावकर आमच्या एस टी मोर्चाचे अध्यक्ष, तसेच ॲडिशनल सी बाबा अंकुश गावकर, हांगा उपस्थित आशिल्ले पंच, सरपंच आणि या भागातले सगळे मान्यवर आणि मोठ्या संख्येन जमले माझ्या मोगाळ भावना भयणारो. आज आम्ही 150वी बिरसा मुंडा जयंती साजरी करपा खातीर आज कार्यक्रम फक्त हांगाच जाता अशें न्ही, संपूर्ण गोवाभर संपूर्ण भारतभर जे आसा न्ही हे कार्यक्रम जे आसा हांगा संपन्न जाल्ले आसा. आणि आजच्या दिसाक आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्रभाई मोदी साधारणशे 11:30 वरांचेर किंवा 12 वरांचेर साधारण या दरम्यान ती संबंध देशाक संबोधित करते. हो एक कार्यक्रम आजच्या आमकां लायव्ह ताजो अनुभव आमकां घेवपाचो आसा आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान आमी सगळे जमले आसात. आमकां गोंयांत जर विचार केलो जर जायत न्ही जाल्यार बिरसा मुंडा कोण हो थोडोसो आमकां उशिरां कळ्ळें आसा. ताजे फाटलें कारण आमकां ती आमी समजून घेवपाची गरज आसा. तर फाटल्या म्हयन्याक मन की बात हो कार्यक्रम जो जालो त्या कार्यक्रमात आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्रभाई मोदीन 2 गजालींचो उल्लेख केलो. तो म्हणजे फाटल्या 30 तारखेर सरदार वल्लभभाई पटेलांची जयंती धूमधडाक्यान मनोवची असो आग्रह आमकां सगळ्यांक केलो. आणि ते करता आसतना आजच्या दिसाक म्हणजे 15 तारखेक की आज बिरसा मुंडा भगवान बिरसा मुंडा हांची जयंती आमी देशवासियांनी मनोवपाक जाय अशा तरेचो आग्रह जो आसा आमच्या देशाच्या पंतप्रधान नरेंद्रभाई मोदीन आमकां केल्लो आसा. ताजेर विशेष कितें तरी म्हत्व आसा हें आमकां लक्षांत येता की जाचो उल्लेख जो आसा तेचो आग्रह जो आसा आमकां जो कार्यक्रम करपा खातीर आग्रह करता आमच्या देशाचे पंतप्रधान आणि तो म्हणजे बिरसा मुंडा. बिरसा मुंडाचें चरित्र जें आसा आज आमी एक अवघ्या 15 मिनटांनी 20 मिनटांनी सांगून ताजो संदर्भ आमकां लक्षांत घेवचो ना. हांव हांगा जे उपस्थित आसा ते भाव जे भयणी आसा तांकां एक आग्रह करता की तुम्ही सगळ्यांनी जे आसा न्ही युट्यूबाचेर किंवा या बाकीच्या सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही ते सगळ्यांनी ओपन करचें आणि बिरसा मुंडा कोण हाजे सादारणशें जीवन जे आसा न्ही समजून घेवचें आणि तातूंतल्यानच जे आसा न्ही ताजो अर्थ आमकां समजून येतलो आणि आमकां गोंयवासियांक देशवासियांक आसा आमकां बिरसा मुंडा पासून जे आसा एक स्फूर्ती आमकां सगळ्यांक घेवपाची आसा आणि आमकां सगळ्यात देश आमकां फुडें व्हरपाचो आसा त्या दृश्टीन म्हत्वाचें आसा. बिरसा मुंडाचें जीवन जें आसा तें फक्त 25 वर्सांचें म्हणजे आज कल्पना करात न्ही म्हणजे आजचो 25 वर्सांचो तरुण आणि त्या वेळेचो बिरसा मुंडाचो पिंडा हो 25 वर्सांचो तरुण जो आसा आणि त्यावेळी पारतून जाय म्हणजे 150 वर्सांचे म्हणजे पयलें भारत देश स्वतंत्र जावचे पयले तो कालखंड आणि एखाद्या ग्रामीण भागातला एखाद्या ट्रायबल कुटुंबात जन्म आयलो एक अशिक्षित त्या समाजात जन्माक येवपी हो तरुण आसा. आणि कितें मग कोण खबर ना आमकां पण त्या वेळेचेर आज ताका भगवान जी उपमा दिली वता आणि त्यामुळे आज आमी अनेक देवाचे अवतार पळयता तशा तरेचो हो एक देवाचो अवतार जावन जो आसा न्ही की भारताच्या देशाच्या स्वातंत्र्या खातीर स्वताक झोकून दिवपाक जाय आणि तशा तरेची एक प्रचंड मोठी जे फौज उबी करपाक जाय या दिशेन भायर सरलो तरुण आसा. अगदी ज्या तरेन तांचे प्राथमीक शिक्षण माध्यमीक शिक्षण आणि शिकतासतना जो आसा संघर्ष करपाची वृत्ती आणि सादारणसो तो म्हणजे ग्रामीण भागांत आसल्या कारणान जल जमीन आणि जंगल हाचें रक्षण करपा खातीर जाचो संबंध मातीशी येता जाचो संबंध शेतीशी येता आणि या शेतीची मातीची रक्षण करपा खातीर आसा न्ही ते आपल्या गांवच्या लोकांचे रक्षण करपा खातीर ब्रिटिशां पासून आसा न्ही प्रचंड मोठी फौज तांणी उबी केली. आणि गांवांत ते आसल्या कारणान की जेचे कडेन भाले चलोवपाची जी तरबेज असल्या कारणान आसा त्या भागांतले तरुण आसा की गनिमी काब्याच्या माध्यमांतल्यान उपेग करून की असंख्य जे आसत ब्रिटिशांक सगळे पळय करून सोडले
आणि याच्या सागराचे प्रचंड मोठे जे सैनिक असणे की बिरसा मुंडान आपल्या ताकदीचेर उभे केले आणि ब्रिटिशाची लढाई दिवपाक सुरुवात केलो. आणि हे कालखंड असणे 19 वर्सां ते 24 वर्सांपर्यंत जे चल्ले आणि अशा तरेचे त्यांनी ब्रिटिशांक सतायता आसतना त्यांनी ठरले की हो मनीस जर आमकां अशा तरेचे मोठे सैन्य उभे केले जाल्यार आमच्या दृष्टिकोनांतल्यान खूप मोठे चॅलेंज आव्हान उभे जातले आणि भारतांत असणे राज्य करपाक आमकां कठीण जातलें. म्हणजे इवन त्या भागांत राज्य करणे कठीण जातलें. आणि अशाच तरेचो की संकल्प तांणी केलो. आणि आमकां खबर आसा की प्रत्येक समाजात प्रत्येक मनोवृत्तीचे वेगळे वेगळे लोक असतात आणि त्यातून सुद्दां जसं की स्वार्थी कपटी जे लोक आसा की बिरसा मुंडाच्या सैन्यात सुद्धा कांय पर्सेंट अल्प पर्सेंट उरले आणि तांच्या भितर म्हळ्यार आसा बिरसा मुंडा ब्रिटिशांनी पकडले आणि ताचे उपरांत जे आसा ते ताका जेलीक घातले आणि जेलीक ती विष घालून जे आसा ताचें जीवन सोंपयलें. हो ताचो 25 वर्सांचो जीवनपट म्हणजे हांवें जे सांगलें आसा ते संबंध माध्यमांतल्यान युट्यूबाच्या माध्यमान आसा अवश्य पळोवचें अशें म्हाजें म्हणणें आसा. आणि ताजी प्रेरणा घेवन आसा आमगे पेडणे आसूं दी गोंयाक आसूं दी भारताक आसूं दी अशा तरेचे बिरसा मुंडा समाजामध्ये जन्माक येवपाक जाय हो एक हावेस आमी लक्षात घेवन आमी कांय काम करपाची गरज आसा. आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान भारत सरकार आसूं दी गोंय सरकार आसूं दी प्रत्यक्षात हांव आसूं दी की त्या दृश्टिकोनांतल्यान ही बिरसा मुंडा जयंती मोठ्या दबाज्यान सेलिब्रेट जावची हो आमचो उद्देश आसा. ज्याच्यामुळे बिरसा मुंडाचे व्यक्तिमत्व बिरसा मुंडाचे गुण बिरसा मुंडाचे जे कौशल्य आसा ते आज आमकां गोंय भारत देश स्वतंत्र करपाक आज आमचे समस्या ना पण आज वेगळ्या प्रकारची समस्या आसा. त्या समस्येक तोड दितली जाल्यार एक आदर्श व्यक्तिमत्व बिरसा मुंडा सारखे नागरिक जसं आम्ही आमच्या राज्यामध्ये देशामध्ये आम्ही निर्माण करपाक शकले जायत न्ही या देशाचो निश्चितपणे जे आसा न्ही विकास जातलो या दृष्टिकोनाचे आमकां प्रयत्न करपाक. आता ह्या सगळ्या गजाली संदर्भात करता आसतना की भारत सरकारान पंतप्रधान सांगचे पयलीं हो विशय आमी सुरवात केलो. फाटल्या साधारण म्हयनोभर संबंद गोंयाक आमी की अशा तरेचे आज त्या रॅलीचो समारंभ एक ऐतिहासीक रॅली सुरू जातली. हांव ऐतिहासीक रॅली त्या खातीर म्हणटा की आजपर्यंतच्या गोंयच्या इतिहासात 7 ते 8 हजार मोटरसायकलीचे पायलट घेऊन 6 दीस एखाद्या विषयाची संदर्भातली यात्रा झाली अशा तरेची घटना गोंयच्या इतिहासांकडे हाजे पयले केन्नाच ना अशें म्हजें स्वताचें मत आसा. आणि तो त्या गजालीचो विचार करपाक जाय. आता विचार करता आसतना समजा 8,000 जे आसा लोक आसा ते आज माझे फुडले येणारे 6 दीस आसा मोटरसायकलीचे पायलट घेऊन फुडें वतले आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी विचार करतले की साधारणचे 1 लाख लोकांपर्यंत जे आसा न्ही की बिरसा मुंडा कोण हाच्या संदर्भात तो विशय आमकां पावत जाय जाल्यार सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान त्या रॅलीचे फोटो जावं आजच्या फंक्शनाचे फोटो जावं किंवा फुडल्या येणारे जे 6 दिसांचे फोटो आसतले संबंध गोंयच्या जनतेपर्यंत पावचे आणि तातूंतल्यान बिरसा मुंडा संबंध गोंयभरांतल्या प्रत्येक मनशापर्यंत पावचो हो आमचो संकल्प आसा आणि तो संकल्प पुराय करतलो. आता त्या निमित्तान आसा आमी कांय गजालींचें चिंतन करता आणि सतत चिंतन करत आसा. आज म्हजे सारको तरुण जो आसा ते हांव केन्नाच म्हणटा की सुरवातेच्या कालखंडांत जे आसा न्ही राजकीय क्षेत्रांत हांव अपघातान पावलो की अनेक जर म्हजो उल्लेख जो आसा सामान्य मनीस हय हांव सामान्य मनीसच की अनेक वाटेस की जर समाजाचे प्रश्न समाजाचे समस्या समाजाचे दुःख जे आसा हांवें म्हज्या आज ह्या पोजिशनाचेर आसतना हांव समाजाचे म्हजे बालपणाचे दीस आसा म्हज्या गांवांतले दीस आसा म्हज्या आजूबाजूचे दीस आसा न्ही ह्या प्रत्येक मनशाचें जीवन जें आसा न्ही हांव पळोवपाचो प्रयत्न करता. जर त्या प्रश्नाची वाचा जर हांव करूंक शकना जर जायत त्या समस्याचेर निदान हांव दिवंक शकना जर जायत जाल्यार हांव ह्या राजकीय क्षेत्रांत सामाजीक क्षेत्रांत हांगा रावन जे आसा न्ही हांव खंयच्याच कामाचो न्ही अशें म्हाका दिसता. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान जे जे प्रश्न म्हाज्या समोर येता त्या प्रश्नाचें उत्तर हांव सोदपाचें प्रयत्न करता. ताका सुरवातीच्या कालखंडामध्ये मात्र म्हाका प्रश्न पडलो आदी म्हज्या गांवांतल्यान जर हांव 10 किलोमीटर जर चलत शाळेंत वता आनी 10 किलोमीटर जर परत शाळेंत येता म्हज्या बापाय कडेन सायकल सुद्दां दिवपाची जर हिम्मत नासत ताकद नासत जर जायत त्या परिस्थितीत जर हांवें शिक्षण घेतलें आसत जर जायत
त्याला म्हज्या गावात शिक्षण आज ह्या पोजिशनाचे असं वापर करून जाय की हांवें सगळ्या प्रकारच्यो फॅसिलिटी दिवपाक जाय आणि हो एक संकल्प जो आसा हांवें म्हज्या मनाक धरलो आणि तुका सांगपाक आनंद जाता की आज गर्वान सांगपाक येता आज आदर्श ग्रामांक जे बलराम शिक्षण संस्थेच्या माध्यमात आसा गोंयाक अशा तरेचे एक आदर्श अशें शिक्षण संकुल जे आसा सगळ्या गोंयच्या आणि रिमोट भागांतल्या लोकांच्या की आज प्राथमिक पासून आसा नीट आनी जेई एक्झामीच्या ट्रेनिंग सेंटर पर्यंत उबें करपाची क्षमता पडली ताचो म्हाका अभिमान आसा। आज गोंयच्या संस्कृती संदर्भात जर आमी विचार करता आसतना गोंयची मूळ संस्कृती आसा ताचो प्रश्न आमकां पडटा बट आज आमीच सांगले आमचे गांवपण मनीसपण गांवच्या मनशाक जगोवपाची जी आमची परंपरा आसा ती आज खंय आसा असो प्रश्न पडटा। आज आमी शिकले सवारले आमी आर्थीक दृश्टिकोनांतल्यान सक्षम जाले पण आमच्या गावात तो एक सर्वसामान्य मनीस आसा एक 2% 3% मनीस आसा आजही आपल्या झोपडीमध्ये आपल्या घरामध्ये आसा न्ही रडत संकुचित आसा न्ही रडत बसलो आसा आपूण कोणाकय म्हणपाचें म्हणजे तो आपली समस्या मांडूंक शकना जे दुःख दरिद्री घेवन बसता आणि जर आज काळात जे असं गोंय स्वतंत्र 60 वर्सां 70 वर्सां जाता ते आमच्या घरांकर साखर नासा तरी जाय आमची भाव भयण जी आसा न्ही फाटल्या घरांतल्यान आता शेजाराकडे वताली आणि ती साखर हाडटाली तो केवळ साखरी पुरतोच विशय नासतालो तो तांदळा पुरते आसतालो ताका अनेक प्रकारच्यो गरजो आसा आपलो शेजारी मुक्त जातालो गांवामध्ये माणुसकी असली गांवामध्ये गांवपण असलें गांवामध्ये मनशाक जगोवपाची ताकद असली आज खंय गेली ती आज जर आम्ही सुशिक्षित म्हणटा आमचे 4 पयशे आयले तर जाय म्हजो शेजारी रडटा असो तर जाय म्हाका काय दिसना म्हणजे ती परिस्थिती त्या परिस्थितीचेर मात करपा खातीर हांवें थारायलें की श्रमदान येवपा श्रमदान केवळ एकच संकल्पना की श्रम केल्ले आसा गांवचें गांवपण गांवचें मनीसपण गांवची संस्कृती आसा ती नाश जायतली आसा। आज आमी समजा एखाद्या मनशाची संबंध राहिल्ले जाय भायल्या राज्यांतलो अरे आमच्या गावांनी जे लोक आसा इतले मनीसपणान आमच्या संस्कृतीन ओतप्रोत केल्ले आसा इतक्यान आमी तुमचे समोर दवरपाक सोदता आणि हेच आमकां करपाचें आसा आणि तातूंतल्यान समजा एक सुखी समाधानी समृद्ध गोंयकार आसा तो उबो करपाचो आसा आमी करूं शकना जातलें काय जायना हांव पेडणेकारांक उलो मारता जातलें काय जावचें ना आमी ह्या उल्याक तुमी ओ दितले काय दिवचे ना दितले बरोबर मरे हांव पेडणेकाराचें खरें आता ते तुम्ही जो माझे जे प्रेम दाखयलें हांव राती सुद्दां हेंच्या प्रेमा फुडें रातचें आयलो आनी बरं आमकां खबरी मारपाक जाय सगळें आणि अशा तरेचे प्रेम करणारे अशा तरेचे तुम्ही पळयतात GNH